नमस्कार येवकार. तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक. ना केन्ना पंच जालो ना केन्ना कावन्सिलर जालो ना केन्ना आमदार जालो ना. पूण हो तर जनसमुदाय जर आमी पळयलो आसत, जो तुमकां आमी आमच्या विज्युअला भितर दाखयतात, तो जर पळयलो आसत जाल्यार केतन भाटीकर हे कितें व्यक्ती आशिल्ले हें आमकां पळोवपाक मेळटा. आमी सकाळ दर्यान हांगासर न्यूज कव्हर करपा खातीर आशिल्ले. कितलेशेच हजारांनी लोक जो आसा येवन वयतालो हे तुमी पळयल्ले आसात. हो लोक इतलो जावपा खातीर कारण कितें? तर केतन भाटीकारान केल्लें काम आनी काम केलां. केतन भाटीकार लोकांक पावला म्हणून तेका मोग दिवपा खातीर, लास्ट एक तेजेर झलक घालपा खातीर कशा पद्दतीन थंय एक झुंड चलताली ही तुमी पळयल्ली आसात. भितर येवन तेका पळोवपा खातीर कशा पद्दतीन एकामेकाक धुकल, एकामेका कडेन झगडीं कर, अशा पद्दतीचे म्हाका दिसता पयलेच फावट प्रकरण जे आसा हें फोंड्यान पळोवपाक मेळिल्लें आसा. फोंड्यानूच कित्याक, आमी पुराय जर गोंयाचो जर पळयलें आसत जाल्यार पुलिसांक पयले फावट म्हाका दिसता लोकांनी जो आसा हो घाम काडलो. पुलिसांक सुद्दां लोक जे आसा हे आयकना जाले. केतन भाटीकाराचे घर जे आसा हे ल्हान जाल्ल्या कारणान लास्टाक थंय गर्दी जायना म्हणून लास्टाक फायनली राजीव गांधी कला मंदिर हांगासर ताका घेवन येवचो पडलो. थंयूय जो आसा हो रोड पुराय ब्लॉक जालो. ट्राफिक जे आसा हे डायवर्ट करचे पडले आनी वयल्यान जेन्ना ताका स्मशान भुमीन व्हरताले तेन्ना हजारांनी लोक जो आसा हो तेच्या फाटल्यान. केतन भाटीकाराचें काम आमी जर न्यूज डेलीच्या माध्यमांतल्यान पळयलें आसत जाल्यार गेलीं 8 वर्सां जालीं आमी तेजें काम पळयता. आमकां याद जाता 2022 जेन्ना तो अवघ्या मतांनी जेन्ना पडलो, दुसऱ्या दिसा साकून केतन भाटीकाराचें काम जें आसा हें सुरवात जाली. हे सुरवात आमी कित्याक म्हणटात तर एक अशा पद्दतीचो फोंड्या इन्सिडेंट घडलो. आमी तेजें नांव घेवचें ना, पूण अशा पद्दतीचो एक इन्सिडेंट घडलो आनी तेका आयज कावंटींग जालां आनी त्या राती कडेन 12 सुमार केतनाक त्या मनशाचो फोन येता आनी आमचो मनीस असो असो जाला आनी तेका आतां ताबडतोब जो आसा हो हांगासरल्यान बेळगांव व्हरचो पडटा हॉस्पिटलांत. केतन भाटीकार आपली गाडी स्टार्ट मारता, एम्ब्युलन्स, आनी आपूण स्वता तेका बेळगांव घेवन वतात. म्हणजे ह्या मनशाचें काळीज कितलें मोठें आशिल्लें हें आमकां कळटा. कोविडाचो टायमार प्रत्येकाच्या घराघरान वचप, प्रत्येकाची चौकशी करप, प्रत्येकाच्या जो कोण कोविडान जेका मरण आयलें तेजे फुड्यान वचपाक भियेताले, पूण हो धाडशी मनीस जो आसा हो तेज्या मुखार वयतालो आनी तें मरण जें कितें आसा तें अंतीम विधी जी आसा ही तो करतालो. आमी हें सांगता इतल्याच खातीर कारण फाटली आतां जी पोटनिवडणूक जाली त्या पोटनिवडणुकेकूय बी तेणें मोठ्या प्रमाणात सहभाग घेतलेलो. काँग्रेसची तिकेटूय तेका मेळ्ळेली. जिखतलो हरतलो हें तेका केन्नाच पडलेलें नाशिल्लें. कारण आमी तेका जायते फावटी विचारताले, केतन तूं कितले फावटी हरतलो? आपल्याक जिखप हरप आपल्याक पडलेलें ना हो तेगेलो सूर सतत आसतालो. अशा पद्दतीची ही व्यक्ती परत फोंड्या जावप कठीण आसा. फोंडेकारांनी त्याच खातीर आमी म्हणटा की फोंडेकारांनी एक बरी व्यक्ती वगडायली. केतन भाटीकारांक हांव सदांच म्हणप, तूं एग्रेसीव आनी तूं असो एग्रेसीव कित्याक जावन उलयतात? तुज्या पोटान कांयच उरना हें मातशें कमी कर. कारण तेजो आनी म्हाजो संपर्क जो आसा हो खूब लागींचो आसतालो.
जेन्ना आमी ताका सांगताले की हे जे तूं उलयतात डायरेक्ट लोकांची नांवां घेवन तें मातशें कमी करपाक जाय, पूण तो सांगतालो आपूण पोटतिडकीन उलयतात, कारण हे लोक जे आसा हे लोकांच्या मुखार जी आसा साधन सुविधा ज्यो आसा ह्यो पावपाक जाय. हॉस्पिटलाचो विशय कितलीशींच वर्सां तेणें लावन धरलो. थंय ब्लड बँक जाय, थंय सिटी स्कॅन जाय, अशा पद्दतीचो तेजो हट्ट आशिल्लो तो एक दोतोर म्हणून. सांगपाक खूब वायट दिसता की आयज अशा पद्दतीचो लिडर जो आसा हो विधानसभेन पावप गरजेचो आशिल्लो. पूण दुर्दैवी तें इलेक्शन कॅन्सल जालें. पूण तरी आसतना अशा पद्दतीचो लिडर फोंड्यान व्हरचो अशें आमकां दिसता. शक्य ना हें जावपाक, लोकांक केदेर रातचो पावपाक शक्य ना हें. आमी जायत्यो फोंड्या वाठारांत एम्बुलन्सीय बीन पळयल्ल्यो आसात. 4 दीस करता, 5 दीस करता आनी मागीर एम्बुलन्सी नाच जाता. पूण केतन भाटीकाराची एम्बुलन्स जी आसा ही लोकां खातीर. पळयात सविस्तर जो जनसमुदाय जो आशिल्लो तो